सुरुवातीक गीत घेऊया A21 पेज नंबर 10 A21. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या स्मेज क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवी आसूं. प्रितीच्या भावा भयण्यांनो, आमचे मोदें कोस त्रास नासतना कोणूच ना. कोविड-19 हे पेस्ट पिडेक लागून एके केरीत भाशेन जायत्या मनशांचें जिवीत कोश्टांत भितर सरल्यान तें आमी पळयलां. कोस जावं कुडीचे, मोनाचे वो आत्रीक, ह्या सगळ्या कोश्टां मदें जायतीं मनशां निराशी जाल्यांत आनी दुखी कोंतीक सांपडल्यात. आमची मदलीं जायतीं जाणां वावर कोत्तालीं वो परदेसांत आसलेलीं, पूण आतां वाव ना जावन घरा परतल्यांत आनी आपलो वावराचो फुडार कितें ती नकळत. असले परिस्थितींत आमी ह्या दिसांनी जियेतना आमच्या सोम्या जेजूची उतरां सगळीं तुमी कोश्ट करतात ती मजेशी येतात, आमकां बरवासो दिता. आमच्या कोश्टां वगणान जेजू आमकां आसा एक खरो जबाब. ह्या मिसान वांटो घेतना कोश्टां दोगदांक सांपडलेल्या भावा भयणाचो एके केरीत भाशेन उगडास करतना आयच्या दिसा आमी पाप साहेब फ्रांसीस हाच्या हाताखाला आसलेले सांत पेद्रू दोरदूताचे संस्थेच्या वावराक भेटयलोलो आयतार पालतांव. आख्ख्या संवसाराक मिसावाच्या गांवांनी यादनिकी आपोवणी आनी तांचो वावर फुडें व्हरूंक ही संस्था वावुरता. त्या वावराचे देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. प्रितीच्या भावनांत बुडिंदो, सुरवातेच्या उतरान आमी आतांच आयकलां कोस्ट मनशाच्या जिवितांत आसात आनी असल्या वेळार जेजू आमकां जण एकल्याक आपणें करता. सगळें तुमी कोस करतात ती मजेशी येयात. हांव तांकां बरवंसो दिता, हांव तांकां समाधान करता. एक रीत भाशेन आख्खो संवसार कोश्टांनी बुडला. कित्याक आमी जाणा आख्ख्या संवसारांत कोरोना वायरस जावन लोक दुखी आसा, कोश्टांनी बुडला, सुस्कारता, निराशी जाता. आज मिसाचे भेटेन खरीत भाशेन आमी मागुया आमच्या गांवच्या लोकां खातीर, वेर्णेच्या लोकां खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर, भारताच्या लोकां खातीर, आख्ख्या संवसाराच्या लोकां खातीर जे कोस्ट आटेविटाय पोरसा वरी करून कोरोना वायरसाचे वरी भोगता हे कोस्ट बेगीनूच देवान नपयत केल्यार प्रमाणान दर एका मनशाक पेकोवणी दिल्यार प्रमाणान
दर एका मनशाक खरी खुशालकाय हाडल्यार प्रमाणान आज मिसाचे भेटेन खरीद भाशेन आख्ख्या संवसाराचे बरचे खातीर आमी खरीद भाशेन मागुया. मागतले हांव आयचे मिसा भेटयल्ले आसात. बरे भलायके बसत सुकरीन कुर्रया देवान तिका बरी भलायकी दिवची म्हणून बेसांनी भरचे म्हणून मागुया. मागतले हांव सोंपलेल्या मारिया लोब व्हडलें बाट ह्या वाड्यांतली 3रे वर्साचो उगडास आमी करता. देवान तिच्या आत्म्यांक सासणाय सूख जिविताची भरती फावो केल्यार प्रमाणान मागुया. दुसरी आमची भाव भयणां जल्माचो काजाराचो दीस पाळटिल्या बसत संपलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागुया. कोश्टायल्ल्या आमच्या भाव भयणी बसत मागुया. सरकाराच्या वडिलां खातीर मागुया. फाव ते उपाय कडून ही पिडा जी आख्या संवसाराक आनी आमच्या गोंयच्या शाराक पर्यंत लागल्या ती वेगळी पयस जाल्यार प्रमाणान आज आमची खालती धाकटी मागणी बापा मुखार आमी उबारुया. आनी मिसाची भेट आमकां जण एकल्याक आनी आख्या संवसारांतल्या भाव भयणांक फळादीक जावपाक आमच्यान तांच्या पातकांचो उगडास करुया. जायते फावटी आमी जाणा ही नेचर आसा, ही सृश्टी आसा, ताचेर फावो तो उपाय आमी घेवंक ना. जायते फावटी ही सृश्टी आमी इबाड केल्या आनीच पासत घडयेक जायते कोश्ट आटेबिटे आमच्या जिवितान येतात. तर सगळ्या पातकांच्या आज खरीदपणी देवा लागीं भोगसोने मागुया. आमी सगळीं पातकी म्हणून वळखून देवाची काकून मागून ह्या वेळार सगळ्यांनी आतां बराबर म्हणुया. हांव पातकी सुपुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट सोडून बरेंच हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो वोर अपराध. हे बसर बाय घेवन सदांच वार मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींदो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सपुदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Tu papa
प्रार्थूया. भोव मोगाल बाप्पा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें वारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या आस्म्याच्या पुता क्रिस्ता उदेशी तोचे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेतां रासोड करता देवा सासणाच्या सासणाक. जाकारियासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, सियोनाची दुवे एकदम कुशाल जा. जेरुजाल्याची दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रमाणीक आनी जैती वोन. तो बोलो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार म्हणजे गाडवाचे कचराचेर बसून येता. एफ्रामाच्यो गाडयो आनी जेरुजाल्याचे गोडे तो नाच करतलो. झुजाचो दोणू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचें सोमराज एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पुर्यान आनी नदीचे देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमा पुर्यान पावतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वरकार. तुमचो जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. देवा म्हज्या राजा हांव तुजी वडवीक गायता. सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता. तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. सुर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनीक माये मोगाचो. ताचो राग सोट कोन चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सुर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासता सर्वेस्परा. तुजे बोक तुजें वर्णन करूं. तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाकाणटा. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, तुमचें जिवीत कुडीच्या वंदावण्या पोरमणें न्हय
तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करूं. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटोच बाबा भयणानो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जिवचे म्हूण आमकां मासा रोगता तांय कायदो ना. मासा रोगता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कुरण्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. उद्गार. बापा, स्वर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोमी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गान पितुमीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. पुताक कोणूच ओळखना बगोर एकलोच बाप, तशेंच बापाक कोणूच ओळखना बगोर एकलोच पूत, आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयता तोच. सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी वज्याच्या बारा खाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजेचो तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, एका काणयेचो आदार घेवन आयच्या दिसाचो नियाळ आमी फुडें व्हरुया. ही काणी म्हणल्यार सुर्या आनी वाऱ्याची. वाऱ्या आनी सुर्या मदीं उपजल्ल्या थोंटो हाचे विशीं आटापलोली ही काणी. आनी हो थोंटो सुटावो करूंक तांकां एक दीस संदी मेळ्ळी. एक मनीस कोट घालून कोट न्हेसून संवसारांतल्या एका एकसुऱ्या रस्त्यान चलत वेतालो. सुर्यान वाऱ्याक ह्या मनशाक पळोवन म्हणलें, ह्या त्या मनशाक पळय, तो कोट न्हेसून रस्त्या वेल्यान चलून वेता. तो न्हेसून आसलोलो कोट जो कोण पयलीं काडूंक शकता तो जिखणार थारतलो. वाऱ्यान खंय ही सुचोवणी न्हयच मानून घेतली, पूण आपूण पयलो तयार जालो आनी अशे तरेन जणजणीत वारो खंय सुटलो. पूण जितलो वारो वेगान व्हांवतालो आनी खोर जावन आकांत हाडटलो तितलो तो मनीस आपलो कोट ओदीक आनी ओदीक घोट धरून रावतालो. त्या उपरांत सुर्याची खंय पाळी आयली. सुर्यान आपल्या तेजान परजळत रावलो.
अशे तरेन खूब गरमी जावंक लागली देखून त्या रस्त्यान चलतल्या मनशान आपलो कोट काडून खांदार मारलो. मोगाळ बाबूयनो, ही काणी विशीं अशें बरयल्लें शेवटाक आमकां मेवता. हिंसा करून न्हय, गोरवान न्हय, पण मोवाळेन ल्हानविकायेन आमच्यान खूब करून दाखोवंक जाता. मोगाळ बाबूयनो, आमी घोडे ही काणी म्हूण समजून ओगीच करी रावत, पूण ही काणी जायत, पूण हातूंतल्यान जायतें सोत आमकां दिसून येता. जायत्या मनशांनी आमी थोडे पळयत जाल्यार आपल्या जिवितांतल्यान हो ल्हानविकायेचो मोवाळेचो शेगूण आपणावून तो वेव्हारांत घालून आपलें जिवीत ताणें चलयलें आनी हें सोत आपल्या जिवितांतल्यान ताणें स्पश्ट करून दाखयलें. आमच्या भारताचो महात्मा गांधी हिंसा नासतना मोवाळेन आनी ल्हानविकायेन भारताक स्वतंत्राय दिवंक बाबुरलो आनी सोर शेवटाक भारत आमचो स्वतंत्र जालो. आमच्या गोंयच्या पुतान पाद्र जोजेवाजान आयज बाग्योंत जोजेवाज अशें आमी म्हणटा, ताणें हिंसा करिनासतना बोगोर मोवाळेन आनी शांतीतायेन सेलांवची पवित्र सभा जिवाळ आनी रोसरोशीत केली. हे भाशेन जायते मनशां मोगाळ बाबूयनो आसात जाणीं आपल्या जिवितांत खूब करून दाखयलें आनी खूब म्हणटा आसतना बरें आपल्या जिवितांतल्यान ताणें केलें. ह्या दिसांनी आमी मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग करून रावंक जाय. गरज आसल्यारूच भायर वचूंक जाय म्हूण परतून परतून आमच्या कानार सादत आसा. जर आमी फोन करीत जाल्यार फोना वयल्यान कसलोच संदेश आमकां मेवता. तेच बरोबर टीव्हीचेर आनी ह्या त्या सुवातांचेर आमकां पळोवंक वो वाचूंक आमकां मेवता. आमकां जाय तें मोगाळ बाबूयनो हे आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या सुरक्षे पासत, पूण आमी तर आयकोनांत हिंसा करता. आमकां आमच्याच वाद्याची आमी जाता. आमकां जाय तें करता जाल्यार हें दुयेंस चड आनी चड वाडत वेतलें आनी अशेंच जाल्यार आनी अशेंच जाल्लें आमी पळयता. आमी कधीच हे पिडेचेर जैती वंच जावंक पावची ना, पूण आमी तर मोगाळ बाबूयनो ल्हानविकाय आनी मोवाळाय वागली जाल्यार तर आमच्यान खूब करूंक दाखोवंक जाता. म्हणजे ही पिडे विस्तारपाची बंद करूंक जाता, ही पिडा नपयत करूंक जाता. मोगाळ बाबूयनो, आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. इस्रायल परजेच्या जिवितांत वायट आसा तें निटायर घालूंक आनी सोडवंडाराची सारकी ओळख दिवंक देव तांचे सोरी जकर्यास प्रवाद्याक धाडून दिता. तांकां सुटका दितलो राजा म्हणल्यार सोडवंडार येता देखून आयच्या पयल्या वाचपांत जकर्या देवाचे परजेक खुशाल जावंक आनी तांचो समारंभ करूंक आपयता. हो राजा जैतिवंत जातलो, पूण दुसऱ्या राजा सारको ताची चाल वो वागणूक जावची ना. ताची चाल आनी वागणूक वेगळेच तरेची जातली. तो सादो खालतो जावन जियेतलो. तो शांतीचो कुंवार जातलो. तो आर्मां बंदुकाचो वापर करचो ना, पूण आपले परजेची काळजी निगा आनी हुस्को धरून तो तांचे सरी शांती हाडटलो. हो सोडवंडार आख्या संवसाराची राजवटकी चलयतलो. हेंच कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां दिसून येता. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत मोगाळ बाबूयनो बाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन आमी गुलामां न्हय, पूण आमी स्वतंत्र जाल्या म्हूण सांगता. आमच्यान देवाचो आत्मो आसा. ताचे वरवीं तोखता ती शांती अनुभवंक आमकां कठीण जावचें ना. आदल्या करारांत आमी पळयत जाल्यार प्रवाद्यांनी देवाच्या मोगाची खबर परगटली, पूण परजेन ही मानून घेवंक ना. देखून आयच्या शिव वर्तमानान जेजू दुपेट शिटकावणी दिता. पयली म्हणल्यार आपणाचेच ओस्तुंगी कोणाच्यानूच देवाचे पदवेचो थाव घेवंक जायना. फकत जेजू वरवीं आमच्यान बापाची आनी ताच्या राजवटकेची येवजणेची ओळख घेवंक जाता. दुसरी शिटकावणी जेजू दिता ती म्हणल्यार जी कोण ओत्मीकपणी
देवाची भुरगीं जातात तीच देवा बापाची ओळख घेवंक पावतात. जेजू गरिबांची, दुबळ्यांची, कोण नासलोल्यांची, सकयल्या लोकांची संबरवणी करता. ह्या ताच्या स्वभावांतल्यान आमकां दिसून येता. तो ल्हानवीक आनी सगल्या खालतिकायेन भरलेलो आमकां आपणाशी आपोवन तेंच जिवीत आमी जिवंक तो आमकां शिकयता. मोगाळ बाबूंनो, आयज आमी कितें करुया काय? पयले सुवातेर आमी जर हिंसा केली, आमकां जाय ते भशेन गरज ना तेन्ना घरांतली भायर सरून गेली जाल्यार आमकां तशेंच हेरांचें जिवीत संकश्टांत आमी घालता. हातून दुबावूच ना. देखून मोगाळ बाबूंनो, जेजू परी आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान ल्हानवीक, खालती आनी सगल्यांचो हुस्को धरून जिवंक पावलां मारुया. आमचे तशेंच हेरांचे बरेपणा पासत जे उपाय आमकां दिलोले आसात, हे पिढी आड झुजूंक जाता ती गरज आसतना घरांतली भायर सरप जावं मास्क घालप, सोशल डिस्टन्सींग करप आनी आदी हे आमी वेव्हारांत घालुया. जरी असलें जिवीत जिवंक ह्या आधुनीक काळार आनी अदीक करून ह्या दिसांनी आयलोल्या परिस्थिती वेळार आमकां खूब आगवड, तरी असलें जिवीत जिवंक खूब म्हत्वाचें आनी गरजेचें. कित्याक असल्या जिविताक देवाक मानवता आनी असल्या जिविताचेर आमची तशीच हेरांची सुरक्षा आदरलेली आसा. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबूंनो, ह्या दिसांनी आमची काळजां भिरांत निर्माण जाल्ली आसा. कोश्ट पिडा वाडत आनी चडत आसा. असले वेळार देवान आमकां सोडल्यान काय हे विचार आमच्या मनान हाडचे बदलेक आमी आमचें आख्खें जिवीत जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. कित्याक तोच जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत म्हणटा, कुश्टवतल्यानो, ओज्याच्या बाराकाल चेपलोल्यानो, भिरांतीन काळजां फापसोल्यानो म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबूंनो, ही पिडा जाल्ल्यांक भायर रावची न्हय. हे आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचें काम न्हय. कोण जाणो आमकांय ही पिडा जावंक शकता. परतेंच जाल्यार तांचे पासत मागूंक आनी जाता तो आदार दिवचो आमचो कायदो पाळूंक. जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत फकत अमक्याच लोकांक आपणाशी आपयना. परतेंच जाल्यार तो म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल चेपल्यांत म्हजेशी येयात, हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. मोगाळ बाबूंनो, हिंसा करूंक न्हय, गर्वान न्हय, पूण ल्हानविकायेन जाय तें बरेंपण आमी विस्तारूंक जाता. जेजून पासून हिंसा करूंक ना, बगर बरेंपण ल्हानविकायेन शिपडायत रावलो. आनी हेकाच लागून देवान पुनर्जीवनपणाचो मुकुट फावो केलो. आयज आमच्या जिवितान घडी कोश्ट वाडल्यात, त्रास वाडल्यात, पूण हिंसा करून आमच्याच बाद्याची जावन आमकां जाय तें करूंक आमी वावुरचें न्हय. बगर ह्या असल्या वेळार आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालुया. कित्याक तो जेजू म्हणटा, कोश्टवतल्यानो म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो. आमचें जिवीत सांबाळूंक, दुसऱ्यांचें जिवीत सुरक्षेन भरूंक आमी वावरूंक आमकां आमचो कायदो देखून हो कायदो आमी पाळूंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसान देवाची कृपा आनी बळ मागुया. आमेन. उबे रावया. आमचो बाबा आर्चिवो करून धाकटी सतमंत आमी म्हणुया. सतमंता देवाक, सरपुर्विदार बापाक, सर्गान पिरच्यार उसनराक आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्मे वरी गोर संभवलो, आंकवान मरितान चलमलो, पोंच फुलकाल ताणें कोस सोंसले, त्या कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मनेन दिवलो, तिसरे दिसा मेनेतलो जिवून जालो, सर्गार चडलो, सुर्गदरा देवपाच्या उजयाक घुसला,
तुयता जिवेन मेलची म्हणसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणेत आमेन. भवानी बुणिदो खरेंच देव आमची मागणी आयकता. तो आमचो मोगाळ बाप आमच्या मागण्याक खाण दिता आनी वरी करून जें कितें बरें आसा तें आमकां फावो करता. खरीत भाशेन आज मनीस कूळ एकोस्ट आर्टिफिटे सोंसतना खरीत भाशेन जण एकल्याचे आनी आमचे इकोस्ट आमचे आटे बिटे आमचे दुकां हे खरीत भाशेन बापा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिरगोचेंत बाबुतेल्या याज्ञीक भावांक आनी हेरा धोर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालीन जेजूचे मोगाचे जिवे गोवाय ते जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशान धर्मा जाती खातीरचो भेदभाव वाडत वेता. असले हे समाजीक आनी राजकीय वायट नपयत करूं आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी ह्या 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तितले पावटी आमी आमचे घराबे, आमच्यो समुदायो आनी आमची फिरगोस एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलेली जावं एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सर्गेच्या बहुदयाल बाप्पा, तुजे काकूचेर पातयेवन आमचे गरजो, आमचे आवडे, आमचे मागणी तुज्या मुखार घातल्यान दिन दोयेन आयकून घे आनी वरी करून आमकां तुजे कृपेन बोर. आज जो मनीस सोंसता ती पिडा पयस कर. दर एका भाव भयणाक तुज्या गोपांत सांबाळ आनी वरी करून तांकां पिडेंतलें राख आनी जांकां पिडे जावन जांकां पिडा जावन आज पिडेचे सुवातेर आसात तांकां बेगी बेगी पेकोणी फावो कर म्हणून हांव मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भेटून एक गीत घेऊया. C39 पेज 45. C39. Surya Puri Duka
भावेननो मोशें तुमचें बलिदान सपोदार देवपाक मानत असलें सावण मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोले वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गीच्या सूख जोडच्याक आमचे प्रय दिसान दीस सोदीक सफळ कर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं, आमची खालसा उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन बसुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुर्विदारा आनी ससनाच्या देवा, सर कड्यान सर थंय तुका दिन बसूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. तुजे सवी आमी शेतां भोंवता आनी आसा आनी संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता. बगोर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनशांतपणाचें प्रथम फळ कशें तेच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट भोगूंक आमी बरमशान रावता. ते पसत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या आस्मेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक बिचारी ताणें उंडो घेतलो, तुका रीण बसून तो मोडलो, आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेज घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, नवें तुका दिन वाचलो, ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नवे आनी ससनी कोरडाचे रगत पातकांचे मुखसणे मेडच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें बरें उथले हे मोशा उग्र साक कोरात. Bavardazo kutbur gotuya Jesu बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शनापणाचो भक्ती बरी उगडास करता हो जिविताचो मुलो ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडेन रगत शिंवतल्या आम समेस्ताक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हणून नमतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर वीस चाललोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो चोनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. खेरीत भाशेन पिडीक लागून घरान हॉस्पिटलांनी कश्टवतात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. आंकवार मरिये देवाची माय सांगाती तिचो पती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोर्वेदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भावनेन भणिदो देव आमचो मोगाल बाप तो आमच्या सुखान दादूसपण जावन आसा. जावं कश्टांच्या वेळार सुखाच्या वेळार तो आमकां विंगयता आनी आपल्या गोफांत तो आमकां घेता आनी वरी करून तोच आमकां एक करीत भशेन खरें सुखाक पावयता. आज आख्खो संवसारभर लोक ही दुयेंस पिडा जावन जायते खूब त्रास सोंसता. कोरोना वायरस जावन जायते लोक मेला तांकां सासणांचें सूख फावो कर आनी जायते लोकांक ही पिडे जावन ही पिडा जावन घरांनी वचतलांनी एक रीत भशेन लोक सोंसता. मोगाल बापा तांचे कोस्ट पयस कर, तांच्या वाटे बिटे पयस कर, तांकां राख आनी सांबाळ आनी सदांच तुजे कुरपेन तांकां भर आनी पिडेंतली तांकां निवार म्हणून जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान सर्गीच्या बापाक सगळ्यांनी आतां बराबर उलो मारुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, जी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताणीत पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरून राज क्रिस्त चेण्याक बरवशान वतरेकता तर आमकां जुदार काकलुतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सुराकांतली वाटाय. समयाज क्रिस्तांत विनुशांत उरतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुवीच्या भारताचेर दीस घाल. तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती कोटांत सांबाळ. जी येता रासोड चलयताय
ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माई मोगान तेच क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्याज क्रिस्ता तुशी खुरेन रगत आमच्यांक वेताव ते आमचेर चट्टी आनी कासाड ना जावं तुजे काकुतीन आमच्या आत्मेश कुडीक भलायकेन खत दिवं. वस्ताव शिवोश येसू आमकां जण एकल्याक उलो मारता. जे कोण कोश्टाच्या भरान चेपलेले आसात म्हजेशी यात हांव समाधान करतलो हांव तांकां शांती दितलो. आख्या मनशा कुळाक करी शांती सवस्काय आनी ती जेजून राखो म्हणून मागतना तेच ताच्या मोगाच्या उनान वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुमचे म्हाका पवना चौतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुरेन रगत आमकां सास जिविताक सांबाळूं. आमेन. गीत गाऊया. D27 पेज 61. D27. प्रार्थुया. बापा येदे व्हडल्या देणेनी तुवें आमकां बोल्लें. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां तूं सदां दिताय आनी आमी तुका निरंतरी वाखणू. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सोडवेस्पोर तुमचे सवी आसूं आनी सुपुदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात कश्टांच्यान सगळे वेळार जेजूशी आमी वचूंक आनी जेजून आमकां पेकोणी दिवंक तेच क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा. मागणें. सर पुर्विदारा आनी काकुत्सरा देवा तुज्या आख्ये रोसणेचो आनी अदीक करून वेर्णेचे पवित्र सभेचो तूं उपरवीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कोश्टवल्ल्या पासत तुका आमी आतां प्रार्थना उबारता. ती तूं कनवळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणात काल येवंक हे पिडेक लागून दोगटोगटेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी आयल्या. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक
आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी विनोती करता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्यां वरवीं. आमेन. शेवटाक गीत घेवया F12 पेज नंबर 99 F12. Devo buti rakli gato kushan kaita. Devo shati bai so